आमी भरपूर वस्तू आयकतात की लेगसी वायप आवट जावपाचें म्हणल्यार कितें ओल्ड आशिल्लें तें काडपाचें म्हूण आमी पळयतात डे टू डे ते नाझी जर्मनी जाताले ते लेगसी हिंगा साफ जायना हिंगा वायप आवट जायना कित्याक तें म्हाका कळना हिटलराचो इतलो मोग आसा म्हूण दाखयता फकत केंद्र सरकाराचें न्ही पयलें आज गोंयचें सरकार दाखयता कितें करून दाखयता तुमकां याद आसतलें हिटलरा टायमार हिटलर रेडिओ टॉक दितालो रेडिओ टॉक दिता आसतना तो वॉर्डन म्हूण लोकांक धाडटालो घरा भायर ते इन्स्पेक्ट करताले कोण रेडिओ ऑन दवरला आनी रेडिओ ऑन दवरलो ना म्हूण आनी तूं रेडिओ ऑन केलो ना जाल्यार तुका फायन पडटाली आयज हांवें आयकलां की डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन तेणें मॅसेज घायल्या इस्कलांक सांगपा चीफ मिनिस्टर एक भाशण दितलो म्हूण एक टॉक दितलो ते टॉक कोणा पासत कसले फायदे भुरग्यांक जातले ते हांव नेणा पूण थिंगा कंपल्सरी म्हणलां स्कूल टायमा मदें आनी दुसरें सांगलां स्वयंपूर्ण मित्र येतले म्हणून थिंगा पळोवपाक आनी चॅक करपाक ते तुम कोत्तात आतां करना जालें ते डायरेक्शन फॉलो करतात म्हूण हें सामकें हिटलराचें जालें थिंगा तो वॉर्डनाक धाडटालो हिंगा स्वयंपूर्ण मित्राक धाडटात पळोवपाक आनी सांगलां स्ट्रिक्ट एक्शन घेतले तुमी करनात जाल्यार हो टायम आसा तो भुरग्यांचो शिकपाचो तो टायम वेस्ट करपाचो न्ही 2 वरांचो प्रोग्राम म्हूण सांगला आनी नाल्यार 10:30 स्टार्ट जावपा आनी 12 कितें काबार जावपाचो प्रोग्राम आनी एक कितें एड्युकेशन भुरग्यांक येता जाल्यार बरें हें समजायकोण येता जाल्यार म्हाका प्रॉब्लम ना म्हूण एक जनरल डिस्कशन ऑन एड्युकेशन आनी कितें अशें करून केलें जाल्यार भुरग्यांक कसले फायदो नासतलो तुमी पळयात आतां NEP येता NEPचे पासत कितलें टेंशन आसा भुरग्यांक लोकांक आवय बापूय टिचरांक इन्स्टिट्युशनांक हें जें उलोवपाचें हेजेर डिबेट करपाचो एक वन वे स्पीच आमी मॉनोलॉग म्हणटात ताका मॉनोलॉग केन्ना बरें डायलॉग बेस्ट हुंय डेमोक्रेसीन डायलॉग बेस्ट आनी डायलॉग करनात ते मॉनोलॉगूच करतात ते एक वन वे स्पीच तोच दितलो आनी तुमी आयकतले म्हळ्यार ब्रेन वॉशींग करूंक सोदतात आतां पळयात तुमी आनी द न्यू NEP स्कीम ते प्रमाणे लोकांक आतां ट्युशनां वचपा पडटलें कित्याक तुमी म्हणटात 9th स्टँडर्डसून बोर्ड एग्जाम जातलो भुरग्यांक आतां कोचिंग क्लासीसाक घालूंक पडटलें आनी एक सायडीन NEP म्हणटा ते कोचिंग क्लास बंद करूंक पडटले बंद कांय आसना ते आनी कोचिंग क्लासीस येतले आनी गोंय येवपा लागले कितले कोचिंग क्लासीस म्हाका दिसता आमी फोकस करपाचें भुरग्यांचें शिक्षण भुरग्यांक कितको बरें करपाचें भुरग्यां पासत कितें फुडें चिंतपाक आनी ते आमी डायलॉग केल्यार डिपार्टमेंटान सरकारान सद्याक सगल्यांक बरें जातलें फकत भुरग्यांक न्ही इस्कलांक आनी आमगे एड्युकेशनल लेवल वयर काडूंक जाता आमचें न्ही आनी सरकारांनी